हॅलो एव्हरीवन. आज आम्ही करूया टमाट्याची भाजी. त्याच्या खातीर एक कायलीन हांवें तेल घेतला इल्लें. भितर कांदो घातला, उबो शिनलेलो एक. आनी तो बरो फ्राय करप. मागीर भितर इल्लें मीठ घालप. भितर कांदो बेगीन फ्राय जाता अशें. मागीर भितर टमाट घालप शिनून. आनी हांवें बारीक शिनलेलो बटाट घातलो. ते बरें धवळून घेवप. मागीर भितर बारीक शिनलेली कॅप्सिकम घेतल्या.